પાપાચણી પોતાચણી પવિત્ર આત્મ્યા છે નાવી આમેન. આમચા સુમ્યા જીજુ ખ્રિસ્તાચી કૃપા દેવા સોમો આણી પવિત્ર આત્મ્યાસો એકવટ તુમચે સોબે આસો તુમચે સોબે આસો. જીજુ ખ્રિસ્ત તઈ મોગાચા બાવા બૈન્યાનો આઈચા લિતુર્જીસો પ્રત્યેક જાણાચ્યા સગળ્યા મિસાસો प्रत्येक उद्देश ताजे विशेषण आयच्या सुरवेतेच्या उतराने तुम्ही ऐकले. आयस दीस जेजूच्या मोगासो दीस आम्ही म्हणता म्हणजे जेजूर मोगासो उपादेश दिल्लो दीस. आयची लिटुर्जी प्रत्येक जावं तीन संगती आमच्या मुखार दवरता. जेजूर शिशांचे पाय दिले आणि तांकां आज्ञा दिली. दुसरें जेजूर येवकारिस्त घडलो आणि आमकां समेस तांकां आपणाचे मास आनी रगतच सासणी जिविताचें काण जावन दिलें. तिसरें याजकाची वोट दगडली आनी आपणें कितें केलां तें तुमी म्हज्या उगडासाक खरा म्हूण आज्ञा दिली. आनी कंडिजन मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याची आज्ञा हर एक दीस मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना एक याज्ञीक आमच्या मुखार करता. पोरण्या तस्तमेंतांत जुदेव लोकांक इजिप्तांतलें सोडयले उगडास काडून ते फास्कांचें फेस्त करताले. आनी आज जेजू फास्कांच्या फेस्ताक तयारी करना आयिल्लो, पूण ताणें केलें फास्कांचें फेस्त दुसऱ्याच रितीचें, दुसरोच अर्थ ताणें दिलो. एक शेळी मारून न्हय पूण आपणाकच खाली करून आमकां दिलो आनी याज्ञा करात म्हणून आपल्या शिशांक ताणें तयार केलें. मोगाच्या भावा भयण्यानो आयच्या दिसाक मोंडी थर्सडे आमी म्हणटा. इंग्लिशान मोंडी म्हळ्यार लातीन भाशेच्या मंदातून हातूंत आयिल्लो अर्थ आज्ञा, म्हज्या मोगाची आज्ञा. कसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. हर एका मिसाच्या अखेर याद्या कितें म्हणटा, वसोण यात. क्रिस्त शांतीन तुमकां धरता वसोण यात, म्हणजे कितें हांगासर घडलें कितें तुमी पळयलें वसात आनी करात. वय आमकां मेळिल्लो तो जेजूचो अणभोग आमी हेरांत वांटून घे जाय, सेवा करी जाय, हेरांचो मोग करी जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो आज ह्या मिसाच्या बलिदान आमी हजार जाल्या वाचता हे घडीभर आमच्या जिविताची आमी थंडकी करया, अंतस्कर थंडकी करया. सोमेन दिलो तो मोगाचो आज्ञा, मोगाचो उपादेश कितल्या मापान आमी जियेल्या. जैत्य वर्सां क्रिस्तांजुनी आमी जिवन आयल्या वाचता तो आमी फळादीकपणी पाळला गी जियेल्या गी. हे घडीभर आमी केल्ल्या सोर पदकांची आमी सूख आमी वळखून घेवया. देवा लागचे आमच्या भाव भयणी बक्षाने मागया आनी मिसाच्या बलिदाना फवती वरी वांटो घेवन आमकां आमी आयतें करया. आतां आमी केल्ल्या सगळ्या पदकांचे काळजंता दूख धरून सांगता म्हणया. हांव पापी आनी तुमकां सांगून सगळ्या देवता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्ता देवा लागी विनोदी करातून सोर पदविदा देव आमची काकळूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविता पावो. Please stop.
आप कुशेन मरण सुसूंक आपणाक पराधीन करूंक वेतलो ते राती तुजे एकल्यास पुतान घड नासलो मोग दाखोवंक सिसांच्या सांगाता निमाणे जेवण केले आणि ते संसार सरापर्यान नवे बलिदान कसे आम्ही करचे म्हण ताणें फरमायले ते सुरातीच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवासी काळ जावन आम्ही हांगा ह्या वेळार रक्ताय जाल्या आणि येद्या वड्या वर्त्या गुटांतले तुजे दैवी जिवीत मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां फवो कर म्हण आम्ही मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो कर दे तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एक कोणा जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना इजिप्तान सर्वेश्वरान मोयजेक आणि आरोनाक म्हणले हो महिनो तुमकां सर महिन्या पास पहिलो जातलो वर्षाचो पहिलो महिनो तो तुमकां जातलो इज्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या महिन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हरियेकल्यान एक शेळी तयार करूंक जाय एक घराण्यांत एक शेळी ती शेळी खावंक एक कुटांब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा संगी मेळोवन तांच्या संख्या प्रमाणें ती वांटून घेवची हरियेकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली दादली आनी एका वर्साची बकऱ्यां वा बकड्यां मदली तुमी ती विंचेत ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांज जाताना सगळे इज्रायल परजेन शेळयांक जिवशी मारूंक जाय उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दरवंताच्या दोनूय खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोवंक जाय तेच रातीं शेळयेचें मांस खावंक जाय उजार भाजून बेखमीर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवें तुमी तें खावंक जाय हे परी तुमी तें खावंक जाय तुमच्या कमराचो पाटो बांदा पांयांच्यो वणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया वेगीं वेगीं तें खाया सुरेश्वराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही ते रातीं हांव इजिप्तांतल्यान उतरोवन वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातींक जिवशी मारतलो हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सर्वेस्पर तुमी वस्ती करतात ती घरांत दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक खुणां जातलें तें रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें खर्ग तुमचेर येवचें ना हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो तुमी हें सर मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात संतती तावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात देवाचें उतर हें Thank you.
पवटेन तो उंडो तुम्ही खातात आणि ह्या कालसेंतल्यान तुम्ही पियेतात तितल्या पवटेन सम्यांचे मरण तुम्ही परगाड करतात. सांग पावलोन कोरिंदकरांक बरयलेल्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जें कितें सम्यलाचें हांवें घेतलां तें तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्घान दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातास ताणें खास घेतली आनी म्हणलें, ही खास म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी तुमी ती पियेतात तितले पावटी तें म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सम्यांचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो, जुआ बरमणे जेसु ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडोनो बापा सरसी वेची आपली वेळ घडी लागीं पावले म्हण जाणा आसलो. संसारांत आसलेल्या आपल्यासो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें सांजेचें जेवण चलतलें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जय म्हण सैतानान सिमाव इस्करियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदळूस घट्ट केलें. बापान सर्व वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवतावन येवन देवतेय फाटीं वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपलें वयलें वस्तूर काडून दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदल्या तुवाल्यान ते पुसोवंक लागलो. तो सिमाव पेद्रू सरशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोमिया तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदेंकच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोमिया म्हजे पांय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजे मातेय धूं. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजय म्हण गरज ना, तो सगळोसो नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात. आपणाक गातान पराधीन करतलो कोण म्हण तो जाणा आसलो. देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हण ताणें म्हळें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपलें वयलें वस्तू परत्यान न्हेसून तो पंगतेर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें म्हूण विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात, तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोस मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुवचय. हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या.
देवाचे उतर हे हांवें तुमकां केल्ले ब्रिंस तुमी खर्चाक हांवें तुमकां एक देख दिल्या जेसू क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो टू सर विथ लाव टू सर विथ लाव म्हणजे मोगाच्या मेस्त्रीक म्हणलें एक इंग्लीश पिंतूर आसा इंग्लीश मुवी आसा त्या मुवींत एक मेस्त्री कशें आपल्या विद्यार्थी वयर प्रभाव घालन आपल्या देखी बरी ती जिविता मुखांत प्रभाव घालन त्या भुरग्यांचें त्या विद्यार्थीचें जिवन कशें तो बदलता गे म्हणून तें पिंतूर आमकां दाखयता तें एका कॉलेजींत एका क्लासींत थंयसर ग्रेस्त मंत्रणाच्या कुटुंबाचीं भुरगीं शिकतालीं आनी तीं क्लासींत येता आसतना तांकां जाय तीं करतालीं क्लासींत टिचर आयल्यार तांकां गौरव दिनांतलीं मान दिनांतलीं टिचर शिकयता आसतना उलयतालीं तांच्यांतल्याक उलयतालीं पेपरां उडयतालीं आनी डेस्का वयर तांचे पांय दवरून एकामेका कडेन उलयतालीं झगडें करतालीं अशें आसता हर एक पटी एक टिचर थंयसर शिकोवंक आयल्यार एका हप्त्यानच थंय धांवन त्या क्लासींत धांवन भायर वतालीं आनी थंय इस्कॉल सोडून काम सोडून वतालीं अशें आसता थंयसर आसलो एक इंजिनियर तो इंजिनियर पूण ताच्या काम शिकपा तेकीत काम ताका मेळोंक नातलें अशें आसता कसलेंय पूण एक काम म्हाका मेळत जाल्यार तें हांव करतलो म्हूण ताणें निश्चय केलो देखून तो पेपर पळयता न्यूज पेपर आनी न्यूज पेपर पळयता आसतना थंयसर ताका दिसून येता एक इश्तिहार एक टिचरीच्या कामाक जाय जालो एक जण अशें तो थंयसर वता आनी कामाक अप्लाय करता आनी ताका तें काम टिचरीचें काम मेळटा अशें एक तो टिचर जावन त्या कॉलेजीक वता आनी उपरांत त्या क्लासीक वता जेन्ना तो त्या क्लास भितर वता तेन्ना भुरगीं उठोवन ताका मान दिनांत बदलाक तांचेतल्याकच उलोवन तीं बिजी दवरतात जाल्यार वडना तो टिचर वा मेस्त्री येता भितर येता बसता आनी हाजेरी काडटा सोसनिकायताचे थंय आसली तो हाजेरी काडटा हाजेरी काडटा आसतना तीं भुरगीं तांकां जाय जाल्ले बरी जाप दितालीं उपरांत तें जाल्या उपरांत तो आपणाकच इंट्रोड्यूस करता हांव कोण कितें म्हणून तांकां सांगता जाल्यार भुरगें तें कितेंच बदलावण दिसोवन येना म्हज्या उपरांत तो शिकोवंक प्रयत्न करता ते अभ्यास तांकां शिकयता पूण शिकयता जाल्यार भुरगीं ताका आयकनात भुरगीं तांच्या संवसारांत आसात अशें आसता एक आपतो सोसनिकायेन त्या मेस्त्रीन त्या टिचरीन थंयसर त्या क्लासीन काडलें आनी येवच्या आनी एका हप्त्यांत हीं भुरगीं चिंतालीं हो मेस्त्री हो टिचर आमकां परत शिकोवंक येवचो ना म्हणून पूण तांच्या चिंतपा प्रकार जावना तो मेस्त्री परत पाटी येता आनी एका हप्त्या भुरग्यांनी येवच्या पयल्यांच तो येता आनी थंयसर बसून आसता भुरगीं एकेकलीं येता आसतना तांकांच तो ग्रीट करता वेलकम म्हण सांगता येया स्वागत तुमकां म्हणटा हाज्या उपरांत भुरगीं आयिल्ल्या उपरांत त्या भुरग्यांनी घाल्लीं तीं कागदां पेपरां हीं क्लासी भितर आसलीं कागदां पेपरां काडटा आनी त्या कसऱ्याच्या डब्यांत घालता आनी क्लास बरी नितळ तो दवरता हाज्या उपरांत दीस वेता वेता आसतना तो भुरग्यांक समजता आनी भुरगें सांगता उलोवंक वता भुरगें सांगता बसता तांचे कडेन उलयता तांचे कश्ट दूख तो समजता आनी अशें त्या मेस्त्री तो मेस्त्री आपल्या देखी बरी ते जिने द्वारे आपल्या त्या जिने द्वारे भुरग्यांवर इतलो प्रभाव घालता की तीं भुरगीं बदलतात आनी मास्तराक आनी हेर टिचरींक गौरव दिवंक मान दिवंक आराम करतात आनी शिकपाक आपलें गमन दिवंक प्रारंभ करता आसत आनी हें पळयल्ल्या प्रिंसिपलाक आनी हेर टिचरींक आजाप कित्याक कशें अशें घडलें गे म्हणून हें घडलें कित्याक गे म्हळ्यार त्या मेस्त्रीच्या एक देखी बरी ते जिने वरवीं आनी हो मेस्त्रीक ताका शिकपा तेगीत इंजिनियराचें काम मेळटा देखून तें कामाक तो फाटी वेता आसतना हीं भुरगीं टू सर विथ लाव म्हळ्यार मोगाच्या मेस्त्रीक म्हणून एक लॅटर कागद बरयतात आनी त्या कागदांत कशें त्या मास्तरान आमचे जिनेवर बदलावण हाडली गे म्हणून
ती कळयतात. मगाच्यानो हे जावन आसा एक या मुवीचे वा पिंतुऱ्याचे एक सारांश. आज आम्ही उडास करता ह्या निमाण्या ब्रेस्तरा 2000 वर्सां पयले आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या मेस्त्रीन आमकां एक एक देख दिल्ली आनी तेंच देख आमी ताचे पाटला उदार जाल्ल्या क्रिस्तांवांनी पाळूंक आसा, फॉलो करूंक आसा आनी त्या प्रमाणे जियोंक आसा. जेजू क्रिस्त केवल उतरांनी मात्र तो उलोवना, पूण आपल्या कर्णांनी ताणें दाखोवन दिली, बरी देख ताणें दिली. एखाद्या वेळा आमी हर एकली क्रिस्त नीज क्रिस्तांवां तर ताची देख आमी पाळूंक आसा आनी त्या प्रमाणे जियोंक आसा. ह्या वर्सा आमी काकुळदेचें वर्स जावन समरमतां आनी पो आमचो आतांचो पाप सायब आमकां सांगता जेजू सर्गींच्या बापाचें काकुळदेचें मुखार मोडलो. कित्याक म्हळ्यार जेजू सर्गींच्या बापांतावन आयिल्लो, देवांतावन आयिल्लो. देव कोण म्हणून जेजू जाणा आसा. जे देव काकुळदार, दयाळी, मोवाळी, खंडवाळ्यान भरलेलो म्हणून जेजू जाणा आसा. देखून जेजू आपल्या जिनये मुखांत ते हेरांक तो कळीत करता आनी तेच देखून आमी सांगता हांव जेजू सर्गींच्या बापाचें काकुळतेचें मुखामळ म्हणून जेजून आपली बरी खरी जिणी जियोन सर्गींच्या बापा लागीं वेची वाट दाखयली आनी त्या बापा लागीं आमी वसजे जाल्यार त्या जेजू क्रिस्तान दाखयलेल्या वाटेन ताणें शिकयलेल्या त्या शिकपा प्रमाणे ताणें दाखयल्या त्या देखे प्रमाणे आमी चलोवंक जाय. आनी अशें चलच्या मुखांत आज आसा आमकां आपोवणें एक काकुळतेचे मिशनरी जावन जियोंक. आज आमी प्रस्तावनांत आयकल्ले बरें, आज आमी तितोडे संभ्रम आचरण करता. पयलें जावन पोवीत क्रिस्तचो साक्रमेंत घडयल्लो दीस, दुसरें वोट दिसो साक्रमेंत घडयल्लो दीस आनी तिसरें ह्या दोनी साक्रमेंतांत गरज आसलो तो मंदामेंत मोगासो आनी सेवेसो. मगाचे न्हू एवकरिस्तांतलो जेजू आमचो प्रधान याजक जेजू आनी आपल्या मोगाच्या सेवेच्या द्वारे आमकां एक बरी देख दिता. तर पयल्यान पयलें ह्या एवकरिस्तांत जेजू आमकां कसली देख दिता? पास्कां परबेच्या वेळार ते जुदेव लोक एका शेळयेक मारताले. कित्याक शेळयेक मारताले की म्हळ्यार ती शेळी इज्रायल लोकाच्या सर जुदेव लोकाची पातकां तेचेर घालून त्या शेळयेक बली भेटयताली. पूण जेजू हें पास्कांचें परब समारंभ आसतना हें पास्कांचें परब पोरण्या सल्ल्यांचें जेवण नव्या सल्ल्याचें जेवण जावन बदलता आनी ताका नवो अर्थ दिता. हें पास्क परबेचें जेवण एवकरिस्ताचें जेवण जावन तो बदलता आनी ह्या एवकरिस्ताच्या जेवणांत बली शेळी न्ही पूण जेजूसू जावन आसलो. जेजूसू आपलें जिवीत मनशाकुळाच्या सोडवणे पासत मनशाकुळाच्या पातकांत हांव सुडका मेळच्या खातीर आपलेंच जिवीत तो हेरांक देता. आनी मगाचे न्हू हेंस जावन आसा देख जेजून आमकां दिवची त्या एवकरिस्तांत. जेजू हेरां खातीर म्हणजे लोकां खातीर लोकांच्या सोडवण्या खातीर तो दिता. हांगासर आसा त्याग, हांगासर आसा सॅक्रिफीस आनी हांगासर आसा मोग. आनी क्रिस्तांव जाल्यार आमी सर्वांनी ह्या त्यागाची, मोगाचें आनी सॅक्रिफिसाचें जिवीत जियोंक आसा. आज आमी आमच्या एका कुटुंबाचेर नदर घाल्यार पयल्यान पयलें आमच्या नव्या काजारी जोड्यांचेर नदर घाल्या तर आज विच्छेदन डिवोर्स सोडून येतात. कारण कितें? कारण इतलेंच हांव म्हजें स्व अहंकार म्हणटा, अहंकार म्हणलें आसा म्हजेंच जाय जें म्हण आमी चिंतून आसा. हांव पूण थंयसर तो खरो मोग न्ही. खरो मोग सॅक्रिफिसाचो, त्यागाचो, एकामेकाक भोगसून माया मोगा जिवचो. आनी तोच एवकरिस्तांतलो जेजू आमकां शिकयता. आनी आमच्या कुटुंबांत आमी हर एकल्यांनी म्हाका जाय तें हांव करता म्हण सांगल्यार आमचें कुटुंब जिवीत लांब उराना आमच्या काजारी बांद तुटता. जेन्ना आमच्या कुटुंबांत सॅक्रिफीस आसा, त्याग आसा, सुदर्शन वरचें आसा तेन्ना मात्र आमचें कुटुंब सभेतायेन उरता, आमचें खासारी कुटुंब बऱ्यान उरता. हें जावन आसा एवकरिस्तांतलो जेजू आमकां शिकयता सॅक्रिफीस करूंक, त्याग करूंक. आनी उपरांत त्या एवकरिस्ताच्या जेवणा वेळार जेवण जाल्या उपरांत स्वामी जेजू त्या एवकरिस्ताच्या जेवणांत सकला देंवता आनी आपल्या सिसांचे तो पांय धुता.
हें एक इंग्लिशान सांगचें बरें एक्सपेक्टींग दी अनएक्सपेक्टेड म्हणल्यार बरें म्हळ्यार चिंतूंक जायनातलें थंयसर घडटा कित्याक म्हळ्यार आमी जाणा जू देव लोकाच्या दस्तुरे प्रमाणे एक साखर आपल्या धन्याचो पांय दितालो वा एक साखर आपल्या त्या धन्याच्या घरा येवनच्या त्या सैऱ्यांचे पांय दितले अशें आसता एका धन्यान साखराचे पांय दिवचे तांकां तें पळोवंक जावना आनी तांकां समजोवंक जावना त्याच खातीर पेद्रू सांगता सोम्या तुवें म्हजे पांय दिवचे गे नाका नाका तुवें म्हजे पांय दिवचे नाका हांव तुका म्हजे पांय दिवंक हांव सोडिना म्हूण सांगता तेन्ना जेजू सांगता एखाद्या वेळा हांव तुजे तूं म्हाका पांय दिवंक सोडिना तर तुका म्हज्या जिणेंत वांटो ना म्हणटा आनी ताच्या उपरांतच पेद्रू त्या जेजूक आपले पांय दिवंक परवानगी दिता उपरांत जेजू सांगता पांय दवरल्या उपरांत तुमी म्हाका मेस्त्री स्वामी म्हूण आपयतात वय खरेंच हांव जावन आसा मेस्त्री आनी स्वामी हांवें जशें हांवें केलें तशेंच तुमी एकामेकाक करूंक जाय जशें हांवें एकामेकाचे पांय धुले तशेंच तुमी एकामेकाचे पांय धुयजय म्हूण सांगता आनी हांगासर पांय धुवच्यांत आमकां एक दिसून येता जेजूचें खालतेंपण जेजू ह्या संवसारीक आयिल्लो सेवा करूंक न्ही सेवा खाण घेवंक आनी तेंच ताणें आपल्या जिवितांत कर दाखयलें आनी आमी क्रिस्तांव जाल्ल्या आमी हेरांचे पांय दिवंक आसात आमी हेरांचे पांय दिवचे म्हूण कशें अर्थ कर काण घेवचें आमी आमच्या घरा भितरच बसोवन आसल्यार आमकां आमी समाधानीन आसता संतोशान आसता तें मर्जेचें जिवन मजेचें जिवन पूण एखाद्या वेळार आमी आमच्या घरांत भायर आयल्यार आमकां थंय दिसतात लोक निर्गतिकां कश्टतलीं पिडे शिडेन वळवळतलीं गरजेवंतां एखाद्या वेळार आमी घरा भितर बसल्यार थंयसर कितेंच बदलावण जायना आनी थंयसर खालतेपण कांय ना पूण एखाद्या वेळार आमी घरांत भायर आयल्यार आमकां साबार जण पळोवंक दिसतात आनी तांचे लागीं वचून तांची सेवा करचें तांच्या गरजांत पावचें तें जावन आसा आमी हेरांचे पांय दिवचे म्हणून मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्त आज आमचे मुखार एक बरी देख धरता दवरता तो सांगता तुमी जियेया त्यागाची सॅक्रिफिसाची मोगाचें कालतेपणाचें सेवेचें जिवीत तें जावन आसा क्रिस्ती जिवीत आमी आमकांच आज हें फेस्त आज हें निमाणो ब्रेस्तार एक्रिस्ताचें जेवण समारंभ आसतना आज आमी आमकांच विसारीचें जेजू क्रिस्ताक आमी आमचो स्वामी आमचो मेस्त्री म्हूण आमी वळखता पूण आमची जिणी आमच्या मेस्त्रीन दाखयलेल्या ते देखी बरी आमी जियेता गी वा ना म्हणून आमी आज आमच्या हेर धर्माच्या लोकां सांगात आमी जियेता अशें आसता हेर धर्माचे लोक आमकां पळोवन कितें सांगता खंडी जावन आमी जेजू क्रिस्त सारकी जिवीत जियेता गी जियेता गी वान म्हणलें आज आमी आमकांच विसारन पळयचें एखाद्या वेळार आमी जियेना तर जियोंक आमी प्रयत्न करूंक आसा मोगाच्यान आमी आमच्या सेस सामारा बॉक्सणेन एकामेकां सोड करून आमी रावना तर वा आमच्या घरा भितरच घोव बायलां मदें वा नव्या काजारे जोड्यां मदें विच्छेदन वा भुरग्यां मदें झगडें वा आमच्या युवक युवतितावन एक पाड एग्जाम्पल लोकांक पळोवंक मेळ्ळें तर तीं कितें पळयतलीं जेजू क्रिस्ताची जिणी आमच्या मुखांत गी ना खंडीत ना हें देखून मोगाचें न्हू आज आमकां आसा आपोवणें जेजू क्रिस्ताची आमच्या सोम्याची आमच्या मेस्त्रीची देख काण घेवन बरी करी क्रिस्त जिवीत जियोंक खंडी जावन तें जिवीत आमकां जिवंक कश्ट मारतले पूण जेजू एक्रिस्तांतलो जेजू आमकां आदार दिता कृपा दिता जेन्ना आमी जेजूक आमचे थंय सेवता तेन्ना जेजू आमचे थंय येता आनी जेजू आमकां आदार दिता ताचे परेन जियोंक तर मोगाचें न्हू हर एक पटी एक्रिस्तान पात्र घेता आसतना आमकांच आमचे सर्व कश्ट दूख सर्वस्व आमी जेजूक ह्या सगळ्यांच्या बापाक आमी भेटवया आनी तेन्ना हो सगळींचो बाप आमचें जिवीत नंदन करतलो बरें करतलो आनी आमकां बरी क्रिस्ती जिवीत जियोंक देखी बरीत जिवीत जियोंक आमकां आदार करपाक दितालो देखून प्रत्येक तरान ह्या इराद्या पासून ह्या क्रिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन Oh,
बापा तुझ्या मोगाळ पुर्जेची मागणी दयेन मानून घे, आमकां सर्वांक सेवेची व्यक्ती कर, असे तुझे खुशे प्रमाणे जिवंक आमकां फोव कर, तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. आणि तुमचे बलिदान सोर पुनवेदा देवा बापाक म्हणतात तसले जामन मागात. प्रीतीच्या बापा जितले पोटी हो जेजूच्या कुडी रक्ताचो यज्ञ आम्ही संभ्रमताव, तितले पोटी आमच्या सुरणेचे काम तू सोरण भरताय. देखून भक्तीपूर्ण या सुरणेच्या गुटांत वांटो घेऊक आमकां फावो कर, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, आमचे काळ सावो बारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिल वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदराणे सासनाच्या देवा, सोर कळ्याणे सोर तय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी, आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोणी ती स्वाणी आमच्या फायद्या सो, संवसार सरा पर्या सुरण सो फळ आमकां मेळच्या. जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उगडास घडून दवरलो, आपल्या दंदुता बराबर निवणा जेवणा तो बसलो तेदना. जेजून कत नसलेल्या मेंढ्रियान तुका आपणाचीच भेटवणी केली, असें तो जालो तुका मांडटा तसली संपूर्ण वाखणाची बोली. ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुज्या पुर्जेक पोसताय आनी तिका पोवीत करताय. हे तरेका प्रतिमेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच बाबार्थान तूं उजवाड आयताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकवट आयताय. देखून आमी तुज्या कुर्पेची गोडसाण साखोन पुनर्जीवन जेजू सारखी जावच्या ह्या विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक लागी सरता. आतां सर्गींच्या दूतां सांगा ती प्रितुमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
तुझ्या दिनवासी काळजान बोधयाळ बापा तुझ्या पुता जिजू क्रिस्ता वरवीं आम्ही तुझे मुखार येताव बलिदान करूंक आम्ही देणी हाडल्यांत ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागताव तुजे खातुरी पवी सभे खातीर आमी ती भेटयताव तिका तूं राखणी चलय आखे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच वरी आमी ती भेटयताव तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पासोत लुवीस आमच्या गुवळी बापा पासोत आनी धर्मदूतांनी परगोटलो तोच करो बाबा सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासोत सर्वेस्परा तुज्या साकर साकर आनी साकरणी खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सस्नाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखणूक हें बलिदान आमी भेटयतांव आमचे खातीर आनी आमी मोग करतांव तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पितांव आख्खे भविश्याच्या एकवटांत आमी आज भोव पवित्र दीस समारंभतांव ह्या दिसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत पराधीन जालो आनी त्याच देवा आनी स्वामी जेजू क्रिस्ताचे सदांच अवंकार माये मरियेक आमी भक्तीन वंदितांव तेच परी तिच्या पोतयेक भगवंत जुजेक तशेंच भगवंत पेद्रू आनी पावलो आंद्रे जाकोब जुआंव थॉमस जाकोब फिलीप बार्तोलोमेव मातेव सिमोन आनी तद्देव लियन क्लेट क्लेमंत क्रिस्त कर्नल सिप्रियन लॉरेस क्रिसोगन जुआंव आनी पावल कॉस्मोस आनी दामियो ह्या तुज्या धर्मदूतांक आनी रक्षाक्षींक आनी समेज तुज्या भगवंतांक आमी वंदितांव तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी क्रिस्त आमच्या सुम्या भगवी बापा तुज्या मुनेरांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या कुडीचें आनी रक्ताचें बलिदान आपल्या शिशाणी ते भेटोवच्या तांकां दिलें त्या दिसाच्या उगडासाक आमी ती समर्पिताव त्या जिवितांत तुजी संस्काय आमकां दी सस्नाच्या कस्तींतली आमकां आनी वार आनी तुवें विसरून काडल्या मदें दयेन आमकां घे देवा ह्या देण्याचें प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खरे प्रयत्नी आनी तुका मांडटा तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं दी ती आमकां तुज्या क्लास पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमचे आनी समेस्त मनशाचे सोडण्या पासत कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका सोर पदवीदार देवा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो आनी तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातो आसतना काल्स आपल्या पवित्रतांनी काल्स घेतली तुका नव्या दीन वाचलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतल्यान पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी करडचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडा साथ करात बावर्ता सोगोट परगटुया बापा आमी तुजे मणेर आनी तुजी परजा तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणासो पुणो जिवान पुरोसो आनी सर्गा सोडण्याचो भक्तीपणे उडास करताव आनी तुवें दिल्या जायत्या दिनांतली महिमे वन देवा आमी तुका समर्पिताव ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बोली हो जिवितसो उंडो आनी सोडोवणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजे दयाळ दिश्ट घाल तुज्या नितीवन साकरा बेलाची देणी भवार्थाचे बापा अब्राहमाचो यज आनी तुज्या जगा मेलकी जदिकाची भेटोवणी तुवें मानून घेतली
तेच पुरी ते बलिदान तुका मानो सर पुरीदार बापा तुजो दूत हे बलिदान सरकार तुजे मुखार वरो म्हूण आमी कल्तेपणी मागताव अशी ह्या वेदी वयली तुज्या पोताची भो पवित्र कूड आनी रगत शेवतल्या मा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यानी भर सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकूत कर भवार्थाची मोर आसून ती आमच्या आदी गेल्यान आनी विशेवांत आसात तांकां आनी क्रिस्त ते मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड सुख आनी शांती मेळो आनी आमा पातक्यांक तुज्या गणीत काकू तुजे विश्वास दवरतल्या कितें फावो तें पळोवं नाका पूण आमची पातकां बोगोस आनी जुवाऊ स्टेफन मतियास बारनाबास इनास अलेक्झांद्र मार्सेलीन पेद्रो फेलिसिता पेरपेत आगता लुशिया अग्नेस सिलिया अनास्तासिया ह्या तुज्या दमदूतांच्या आनी रग साक्षींच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी तूं सर्वेस्परा येसोर बऱ्यो वस्तू रसोर जिवान आनी आशिर्वादां भरताय पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय त्यास जेजो वरवी त्या जेजो सांगता त्यास जेजू पवित्रात्म्याच्या एक पोरा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलें प्रार्थना आतां आमी निर घेवन म्हणुया आमचे बापा स्वीच्छा पवित्र जाव तुजे खुशी सुदार आमचो दिसपट्टो आनी आमचे सुकल्या मुक्सुताव आमची बापकां घोस आनी आमकां ताळणी पडोवन दिवं नाका वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया पूण जिवितां सबस काय आमकां दी सर्गीचें सूख आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्तचें बरवश नोत्रेक दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटी सरपातकांतले सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमता म्हणून आज आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एक वटान सांबाळ जो जियेता राजवडकी चलयताय सासनाच्या सासनाक शम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं माया मगज गुप्त जावण एकामेकाक शांती दिव्या संवसाराचे पाप करता ती ताच्या जेवणात ह्या मेजा बुद्ध हजर आसल्या आम्ही सुमेस्त सुभागी Oh.
सोर पदवेदरा देवा तुझ्या पुताच्या पवित्र जेवणान तू आमकां हे सुसांत वांटो दिताय आनी तातूंत तुज्या जिवान आमकां बोर थाय तशें सर्गीच्या जेवणांत वांटो दिवन आमकां सासणी दादू शिखर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव आमेन।